The body of Javed Sadekar, who was flung off the Mandovi bridge after a rent-a-car crashed into him, has been found after nearly 2 days of intense search operations. A father of 3, Sadekar was on his way to Panjim to resign from his job when the accident happened. 2 people have been arrested, the owner of the vehicle and Ankit Tripathi, who was behind the wheel at the time of the incident. The driver has been booked for culpable homicide not amounting to murder, rash and negligent driving, and driving under the influence. जो जावेद साडेकर यंग भुरगो तो आनी बरो डायनामीक तो सगळ्यांक घेवन असो सगळे कडेन रिलेशनशीप बरो दवरपी मनीस आयज असलो मनीस आमच्या मुखार ना खूब दुख्ख जाता तर जो एक्सिडेंट जो जाला तर हांव सरकारा कडेन विनंती करता की तुमी तेजे थरो कायवारीक हें करून त्या मनशाक कितें भशेन बरे भशेन हें करून ताका पनिशमेंट जावपाक जाय त्या मनशाक कळ्ळें आनी असले घटना परत घडपाक जायना वी हॅव लॉस्ट समबडी. He's a really, young person. He has left 3 children behind him now. So, let's see. Government, I'm sure that government will take strict action. वयर जी एक्सिडेंटल जी डेथ जाली, ट्रेजेडिकल डेथ जी जाली, जावेद साडेकर. फर्स्टली यंग भुरगो जो आसा, एक रेंट कार भुरगे जे आसा मारपाक लागून आयज लोक जे आसा मुखार सरलेले आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव हें सांगूंक सोदतां की सरकारान जे आसा आयज इतले रिस्ट्रिक्शन हाडल्या. सरकार रात दीस जे आसा काम करता की गोंयचे भुरगे जे आसा हे आपलो जीव जे आसा कशे ना कशे तर्फेन जे आसा हेंची जीव जे आसा वयता. सरकार आयज काम करता की हेंचो जीव वाचोवपाक लागून आमच्या गोंयकारांचो जीव वाचोवपाक लागून सगळो लक्ष ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जावं गोंयचो मुख्यमंत्री जावं प्रमोद सावंत जो आसा रात दीस काम करूं लागला तरी पूण जे आसा सरकाराचे नियम न पाळटा आयज यंग भुरगे जे आसा हे आपलो जे आसा खंय तरी हेंच्या जिवाक जे आसा धोको जावपाक लागला. ताका लागून म्हाजी सरकारा कडेन मागणी आसा की जे रेंट कार जे आयज कोणा दिवपाक लागल्या तेजे कडेन आयडेंटिटी जी आसा सारकी जावपाक जाय आनी अशे तरेन जे भुरगे जे मरता म्हाका दिसता असल्यांक 302 कलमा खालाक जे भायले मनीस जे येता हे उडिशा जावं आंध्रा जावं तेलंगाना जावं हे खंयच्यान येवन जे आयज गोंयच्या भुरग्यांचो जीव घेवपाचो प्रयत्न करता. इट इज लायक सी तुका जेन्ना खबर आसा की नो एंट्री आसा नो एंट्रीन पसून तूं येवन जे आसा कोणाच्या भुरग्याक जे आसा तूं जो आसा धक्को मारता तेन्ना नो एंट्री येवन जेन्ना तूं धक्को मारता इट इज इंटेन्शनली दॅट यू आर हिटींग समबडी आनी जेन्ना तुका इंटेन्शनली म्हाका दिसता तुका हीट करता आनी तो भुरग्याची डेथ आसा आय थिंक द ऑफेन्स हॅज टू बी रेजिस्टर्ड अंडर 302 मर्डर सेक्शन जे आसा हांकां लागपाची गरज आसा. ही शिक्षा जी आसा दुसरे जे आसा जे रेंट कार आसा आनी ते रेंट कार जो मनीस आसा जेणे हेका गाडी दिल्ली असले ड्रंकर ड्रायव्हर जो मनीस आसा असले नालायक नीच मनशाक जेणे कार जी आसा प्रोवायड केल्ली ह्या मनशाचेरूय हें कलम जे आसा ट्रान्सफर जावपाची गरज आसा. कित्याक जावपाची गरज आसा म्हणल्यार सरकारान जेन्ना इतले रिस्ट्रिक्शन घातल्या इतली जे आसा सरकारान जे आसा बंदी घातली आसता तरी पूण जे आसा आयज गोंयकार जे आसा भुरगे एवरी डे जे आसा खंय ना खंय जे आसा असले जे हादशाचे जे आसा शिकार जावपाक लागले. आमगेलो आयज एक भाव ट्रेजेडीक एक्सिडेंटान पिडा जाला जावेद साडेकर बरो भुरगो तो वावरपी वाड्यार सगळ्यांक हेल्प करपी आनी हे तेगेलें कार्य आशिल्लें आनी एक अनलकीली तेगेलें एक इन्सिडंट मांडवी पुलाचेर जालें आनी तो आज आमचे मदीं उरूं ना आनी एक खरें एक वायटशें संकट तेंचे फॅमिलीचेर आज आयिल्लें आहा. आनी रेंट कॅब आज ट्युरिस्ट जे गोंयांत येतात आनी असे कितले सारे इन्सिडंट आनी एक्सिडंट जाल्ले आहा तेजे सरकारान कित तरी एक बंदी घालप आनी कित तरी ते सोल्युशन काडप कित्याक एक ना हक्काचे कोणाचे जीव वचप म्हणल्यार तेंचे फॅमिलीचे तेजे धाकटे धाकटे 3 भुरगे आसात तेंचे बायल भुरग्यांनी कशें जगप. Goa 365 team.